नमस्कार येवकार. आमी आसा आतां पणजे दिवजा सर्कला कडेन आनी तुमी हांगा पळयता जे हांगासर एक कितें तरी बांदला बस स्टॉप कशें, बट इतलें वत आसा आनी दुसरें आसा ते हांगासर थंय सगळ्या कडेन वत आसा. बट आमी एक नोट केला, एक थोडी बायलां हांगाची गांवांतली ती पळय हे बोर्डाच्या फाटल्यान बसलेली आसा. कारण हे सावळे खातीर सरकार इतलें करता जाल्यार हे बस स्टॉप खंयच सावळी ना म्हणून ही जी गरीब बायलां हांगा गांवांतली ती हांगा ओल्ड गोवाचे रेलिक्साक दर्शन घेवपा खातीर वयतात, ती बस स्टॉपाक रावल्या. बट हांगा इतलें वत असल्या कारणान ती हे एका कसिनोच्या बोर्डाच्या सायडीक सकयल बसलेली आसा. आनी हे तुमी पळोवंक शकता ती सावळे खातीर स्ट्रगल करता. आनी हे जे बस स्टॉप आसा हे कितें बांदलां हे सगळें वेस्ट ऑफ मनी. हे पळया खंयच तुका हे दिसना आनी खंयच सावळी ना काय ना. हेज्या खातीर महत्व कळोवंक जाय झाडांचो सरकाराक. सो अशेंच बारीक बारीक अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा.